हे गाईज, गुड मॉर्निंग. वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग डे 2. आता आम्ही भायर सरता बिर्ला कॅम्पसां वचपा खातीर यज्ञेशाक घेवन. वांगडा आम्ही भायर सरलेलो आसा आनी फुडलो व्यू पळोवंक शकता तुमी. काय बरो दिसता तो. जशें फुडें फुडें पावता पावता पावसूय चालू जाल्लो आसा आनी रेनकोटूय घातलेलो आसा आमी. आगसाण येता जाल्यार तुमी होय व्यू पळोवंक शकता आनी फुडें दाखयता तुमकां. हे पळोवंक शकता तुमी वैभवरी मॉडिफायड एक्टिवा. आता आमी तिगाय पावल्ले आसा फेरये कडेन आनी फेरी पळय आतां फुडें पळोवंक शकता तुमी. आता आमी फेरयेर चडलेलो आसा आनी हांगा पळोवंक शकता गरुड पळोवपाक गावता आमकां. फेरयेंतल्यान भायर सरता आमी आतां आमच्या डेस्टिनेशनान वचपा खातीर. खूपशे जाण चिंतता आसतले की बिर्ला कॅम्पस खंय तो. बिर्ला कृष्णा मंदिराच्या सायडीनूच आसा आमचो कॅम्पस. सो आता आमी पावल्ले आसा भितर वचून. आता परत कितें टास्क आहा ते कंप्लीट करून घेतले आनी भितर वचून हे पळय आमी तयारी केल्ली कामाची. सो कालच्या भशेन हांवूय आयज सरा वांगडा आशिल्लो आनी आतां तांकां पळोवपाक वयता ते खंय आहा ते. पयल्या रावपर रोयल्यान बाय हांगासर मोबायल यूज करता. सो आतां जाल्ली आसा एक कसो टायम गेलो कांयच कळना. आतां आमी सगळे जाण वयता जेवपा खातीर कॅन्टिनान. आतां आमी भितर वचून जेवण बीन घेवन बसलेले आसा जेवपा खातीर सगळे जाण. आतां आमी जेवून भायर सरलेले आसा वॉकिंगेक म्हणून आनी हांगासरलो व्यू पळोवंक शकता तुमी गार्डनाचो. आनी आतां हांगा बसलेलेच आशिल्ले आनी यज्ञेश म्हाका दाखयता हेजी मोबायलाची स्क्रीन गेला म्हणून. बाबा म्हणलें स्क्रीन उचलना, टेम्पर्ड ग्लास गेला. आनी बसलेलेच आशिल्ले आमच्या लागच्यान गेल्लो आसा एरोप्लेनाक बाय बाय म्हणून पावल्ले आसा आमी. आतां ओरियो शेक पिवपा खातीर हांव आनी यज्ञेश हो पळय यज्ञेश ओरियो शेक पिवन पावल्ले आसा आमी. हांव आनी यज्ञेश काम करपाक वचून म्हाज्या वांगडा सर आशिल्लो. आतां हांवें यज्ञेश सांगलें हांव एकदां मारता म्हणून. जजमेंट ना हातोडी घेतली हातीर मारली. सो आतां आमचें काम बीन करून जाल्लें आसा. आमी भायर सरता घरा कडेन वचपा खातीर. पयलीं वयतले आमी फेरये कडेन. आतां फेरये कडेन पावपाक येयले आनी फेरयेन बसतकीर आयज खूब गर्दी आशिल्ली फेरयेन. ट्रेनूय पळोवपाक गावता आयज आमकां आनी आयज एरोप्लेन आनी ट्रेन दिसलेली आसा. आतां परत फेरयेंतल्यान देंवन भायर सरता घरा कडेन वचपा खातीर. ओदोळ हांव घरा कडेन पावून आतां पावल्लो आसा सायनोवेशागेर न्हांवून बीन. सो आतां पळय फुडें पळोवंक शकता तुमी सायनोवेश आसा. सो आयचो मिनी ब्लॉग हांगाच एंड करता. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग गायज. बाय बाय, टेक केअर.